वेलकम बॅक टू माय चॅनल. कशें आहाय तुम सगळीं? हांव बरो आहा. च्या बीन रांदून कोणाक मेळटा कित्याक आतां मार्गांव वयता वलाखा ओकलू कलेक्ट करपा. ओके, तुमकां हांवें शूट करून दाखयलो न्हू तेका दोतोरागे वयल्यान मागीर ओकला ऑर्डर दिलो तें. सो आतां तें आमी कलेक्ट करूं वयताय. तुमकां दाखयता. ओके, चल थिंग मेळया आमी. सो फायनली ओकलो आनी आतां हांव घराको पावला. टायर्ड जाली, मातशी 12 o'clock जाली, लेट गेल्लो म्हूण. आनी तुमकां दाखयता वलाखा कितको एश दिसो तें. ओके, ओकलू घायन हेच्यात वलाखा ओकलू घायन दाखयता. शा बरें दिसत मुगो. 5 hours later. कशें आहाय तुम सगळीं? आतां मागीर तुमकां आख्खे दीस कांय शूट केलो ना. होकोत हांवें स्टार्टींग केलो तोच व्लॉगाचो. तो वलाखा ओकलू हाडूं वयता आसता. ओके, सो आतां हांव न्हू ओडो म्हणटा हांवें शीत कोडी आनी भाजी थोडीशी आमगे चिटकी जालो तेची भाजी केल्ली आनी लास्ट टायम हांवें रेसिपी घाल्ली चिटकी भाजी. थोडीशी आलू हांवें बटाट कॅरट बी घायन केलो ती. आनी आतां ओडोर हांवें हेंय केल्लें प्रॉन्स फ्राय केल्लीं रेड रेशाद मसाल बी घायन. ओके, सो आतां पोतून आनी तें कोना म्हळ्यार आतां आमी दुसरें कोता कितें रातको जेवणाचें. आयज हांव सॉसेज पुलाव कोता, चेरिसां पुलाव. ओके, तुम दाखयता कितको कोत्ता तें. ओचो हांवें एक पियाव मिडियम सायज, एक टोमाट आनी तिकी कालाफुरां ती सगळी हांवें घायन हेचो होंड मारला आनी थोडोसो घिया उडयला, घी आनी इल्लें तेल. ओके, हिचोय थोडीशी चेरीस घेयलाय आनी हेचो हे तांदूळ हेरिटेज तांदूळ एक कपा एक फूल एक कप घेयलाय. ते मेजरमेंटान तांदूळ काडाय. सो डबल दीस मेजरमेंटा उदो एक कपा तांदूळा 2 कप उदो घालपाची. ओके, तुम दाखयता. आतां मुगे होंड मान जाल म्हणटरी सो आतां हांव तितू उदो घालता. उदो घायन म्हणटरी हेचोय ही चेरीस घाल. सो इल्लीशी हळदी घाताय 1/4 एशें स्पून आनी हेचोय वेज मॅगी घेयलाय 3. तें घायल म्हणटरी बरें एशको मिक्स करपाचें. आनी तुम जाय जाल्यार आनी एक मॅगी उडोवपा जाता आनी इल्लेशें मिठा घालूंक जाय. ओके, सो फायनली हेंचोय आमगे उदो हें शिजोता. आतां हांव हे तांदूळ आहाय ते हितून घालता. आतां मगे तांदूळ घायन जाले हांव ही ताल दाखयता आनी गॅसी फ्लेम स्लो करून दवरता. विदीन 15 to 20 मिनट्सा भितर जातोलें कित्याक हांवें एकू कप घायल. A few moments later. जालो तुम दाखयता कितको जालो तो. ओके, एक्झॅक्टली आफ्टर 15 मिनट्सान जाला. हांवें तुमकां सांगलो न्हू 15 to 20 मिनट्स लागतो बट 15 मिनट्सा भितर जाला. दाखयता. सो मगे आतां चेरिसां पुलाव जालो आनी आतां आमी जेवपा वयताय. तुमी जेवपा येयाय. ओके, आमगे थिंगा आनी थँक्यू for watching my videos. See you in the next vlog. Till then, take care. Bye bye.